सगळ्यांक नमस्कार. आज आम्ही हॉटमिक्स ऑफ रोड्स पिलेन गांवांत वॉर्ड नंबर 1 हांगा उक्तावण केलेलें आसा. हें करता आसतना आमच्या मदीं आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर रेश्मा बांदोडकर आसा, नॉर्थ गोवा अध्यक्षा. आयच्या शुभ घडीक बऱ्या दिसाक आयज आमचे रेश्मा बांदोडकर यांचो वाडदिवस. ते तुमच्या माध्यमांतल्यानूय हांव तांकां विश करता आनी सगळ्या आमच्या लोकांच्या वाटेनूय ताका हांव आयचो वाडदिवस तांचो आसा हो तांकां विश करता आनी देवा कडेन मागता की तांकां बरें आयुश्य आरोग आनी सगळीं कामां जी करता भितर तांकां यश मेळूं म्हणून, सक्सेस मेळूं म्हणून. तशेंच आमच्या मदीं आमचे डेप्युटी सरपंच अजय भाई आसा, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, संतोष अश्विनी आनी आमचो VDC कन्व्हेनर करण बाब. तशेंच सगळे आमचे ग्रामस्थ सगळ्यांक आयज वेलकम करता. आनी म्हणजे फुडें उलोवच्या पयलीं हांव एक सांगूंक सोदतां की आमची जी टीम आसा ही खरेंच आमी एक टीम वर्क म्हणून काम करता. इलेक्शन जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें आनी इलेक्शन जावन दुसऱ्या दिसा सकाळीं आमी परते मेळ्ळे कित्याक इलेक्शन एक डिस्कशन इलेक्शन जाल्लें फुडें काम कशें व्हरतलें आतां काय म्हणून. सो दुसऱ्या दिसाच्यान बसूनच आमी ऑलरेडी सुरवात केलेली आसा की खंयची कामां केन्ना करपाची. परतून आमी आमचो स्टाफ आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे ते एनर्जेटीक इतले आसा की दुसऱ्या दिसाच्यान आमी परते आमच्या गांवचे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचें डेव्हलपमेंट कशें जातलें हेज्या बद्दल आमी दुसऱ्या दिसाच मिटींग घेतलेली आनी परतूनय सगळी म्हणजे असेंब्ली जाली काय परतून आतां काल आमी एक उक्तावण केलेलें आसा. आयज परतें हॉट मिक्सिंग आसा. अशी विविधशी कामां परतून आमी सुरवात केल्ली आसा. टीम वर्क म्हणून सांगता आसतना की असो आमकां फायदो जाता की एकठांय जेन्ना काम करता हांव पंचायत आनी जिल्हा पंचायत मेंबर सगळे विचार जे आसा ते एक कडेन येवन सहमत जावन आमी फुडें वता आनी म्हाका दिसता हीच आमची स्ट्रेंथ आसा. हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्या सगळ्या लोकांकूय हांव जे आमकां तेंच्यांनी जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक वोटींग दिला तर ह्या वाठाराच्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी समस्त म्हज्या सालिगांवच्या लोकांक तांकांय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की दोनूय सीट आमी म्हणजे भरपूर वोटांनी विथ कन्विन्सिंग हें म्हणटा लीड आमी जिखलेले आसा. कामां जी आसा ही अशीच फुडें वचत रावतली. हे काम आमचे 66 लॅक्स हॉट मिक्सिंग आसा. तशेंच फाल्यांच्यान उरलेली सुद्दां जी कामां आसा आमी चालीक लायल्या आनी मॅक्झिमम डिवेलपमेंट आमी तुमकां म्हणजे तुमकां परतून आमकां दाखोवचें पडटलें की फुडली जी ह्या म्हणजे पिलेन गांवानूच आनी कितलेशेच हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फुडल्या काही दिसांनी सुरवात जाता. सो हांव म्हाजी टिमीक देव बरें करूं म्हणटा की एक्टिवली ते पार्टिसिपेट जाता सगळे हितून आनी एक्टिवली कामां फुडें व्हरता म्हणून. तशेंच म्हजे ग्रामस्थ जे आसा सगळ्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या आशिर्वादाक लागून आमी सगळे जाण हांगा आसा आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा सगळी तेंची कामां फुडें व्हरपाक. तशेंच म्हजे प्रेस बांधव आसा तुमकांय हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. आम्ही आज पिलेन पंचायत वाठारांत माफिया कॉकटेल रेस्टॉरंट आहा वॉर्ड नंबर 1 हांगांतल्यान आमी अप टू रजत हॉटेल जो मेन रोड आमचो इंडस्ट्रियल कनेक्ट जाता थंय पर्यंत हे हॉट मिक्साचे कामाचे शुभारंभ आयज आमचे लाडके आमदार केदार नायक हांचे हातून जाल्ले आहा. आनी आमची नॉर्थ गोंयची जिल्हा पंचायत अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर आमचे वांगडा आहा. माझी आमचे झेडपी संदीप बाब, माझी पंचायतचे सगळे वांगडी संतोष अश्विनी अंकिता करण VDC आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज त्यांच्या तोंडाचेर एक बरी स्मायल पळोवंक मेळटा. आमचे सिनियर सिटीजन्स आमचे खुबशे हांगा आहा. त्या एक विकासाची जी कामां जी मूलभूत सुविधा आमी म्हणटा रस्ते लायट उदक हे सगळें आमचो केदार बाब तांकां प्रोवायड करून दिता. ताका लागून पयले सुवातेर केदार बाबाचें चडांत चड मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांच्या वतीन. तशेंच आमचे सगळे ऑफिशियल आमचो कारमीन बाब आसतलो, मागीर आमचो रवी आसतलो जेई, हे सगळे हेंचोय एफर्ट हितून खुबसो आसता. आनी आमचो खास करून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हेंचोय आशिर्वाद सगळ्यांचेर ह्या कामांचेर आसता. ताका लागून अशी कामां आमच्या पियण वाठारांत आनी एंटायर आमचो मतदारसंघ साळगांव आहा हितून बरी कामां उदरगतीची जायत आहा. काल केदार बाबाच्या हातीन पायपलायनीचे उक्तावण जाल्लें आहा रामनगर हांगा. तें एक बरें काम. लोकांक उदक कशें दिवप, केदार बाबा सदांच एफर्ट करता. लायट उदक आनी रस्ते बेजीक ज्यो नेसेसिटी आहा लोकां पर्यंत दिवप. कोणाकूच कसलोच उदकाचो लायटीचो रस्त्याचो त्रास जावंक हेका लागून अहोरात्र रात दीस झटपटच आसता, बरें काम करीत आसता. आनी बाकीचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट तेज्या हातीन खुबसो जाता हो तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक पळोवंकूय मेळटा. अशेंच बरी कामां तेज्या हातीन जावची. सगळ्या लोकांचो बरो सपोर्ट सदांच केदार बाबाक आसचो आनी देवान ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें. आनी सगळी टीम म्हणून पंचायत ZP आनी MLA हो बरो एक ह्या आख्ख्या साळगांव मतदारसंघाचो बरो एक उद्धार करून आमी फुडें चल्लेले आहा.
हितून सगळ्यांचो एफर्ट आहा आणि आमचो खास करून आमचे सगळे ग्रामस्थ आहा लोक आहा त्यांचो आमकां आशीर्वाद मेळटा तेका लागून ही सगळी कामां जातात त्यांचो असो मोग त्यांचो असो प्रेम आमचेर आसतलो आणि अशी बरी कामां विकासाची ह्या वाठारांत सगळी कडेन घडत रावतली थँक्यू नमस्कार आयज आमी वॉर्ड नंबर 1 आसा आयज आमचे मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदार भाई तशेंच डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर पंच मेंबर संतोष पातोळकर अश्विनी चोडणकर आणि VDC मेंबर करण गोवेकर तशेंच एक्स JP मेंबर संदीप बांदोडकर आणि आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज आमी हजेरी आसा काल आमच्या केदार भाईन आमी रामनगर न्यू पायपलायन उदकाचे उद्घाटन केल्लें आसा तशेंच आयज वॉर्ड नंबर 1 मार्रा आमी माफिया टीम रजत हॉटेला कडेन आमचे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग आयज जाल्लें आसा म्हाका खूब खोशी भोगता की हो एक आमचो रस्तो उरलेलो हांव सगळीं विचारताली आमचो रस्तो केन्ना जातलो आयज हांव खूब देव बरें करून म्हणटा की आयज आमच्या केदार भाईच्या हातींतसून हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचे उद्घाटन जाता असोच तुमचो सगळ्यांचो मोग आमचेर आसो आनी एकवटान आमी रावया आनी आमची जी कामां उरल्या ती आमची कामां आमी फुडें व्हरोया आनी म्हजी 2 उतरां सांगून हांव देव बरें